नमस्कार. आज हांव तुमकां एक कासव आनी दोनी हंसाल काणी सांगता आयकयाची. एक न्हंयच मदीं एक कासव आशिल्लें. ते कासवाले दोनी हंस बारी प्रिय मित्र. तांणी केन्नाय ते न्हंयच मदीं खेळचे, उडचे, पद सांगचे, काणी सांगचे अशें करून गम्मतेर दीस काडटाशिल्लींची. अशी मस्त काळ गेल्ले. एक वर्स पावस उनाशी ते न्हंय सुकूसूर जाले. तावळी हें कासवाक भंय केलें. हांव हांगा आसल्यार वांचना आनी म्हाका हें उदक पूर्ण सुकून गेल्यार हांव कशी जीवन करचें म्हणून ते तागेले मित्रांक सांगता. तावळ तांणी सांगताची, तूं हुस्को काणाका, हांगाची खंयच्यो आनी एक व्हड तळ्ळें ना न्हंय आसल्यार आमी तुका थंय आपोवन व्हरताची म्हूण सांगून तांणी दोगूय जाण उब्बून वचून तळ्ळेंनी न्हंय खंयच्यो मेळटकी म्हूण सोदिताची. सुमार दूर वतरी तांकां एक तळी मेळटा. त्या तळ्यांत भरपूर उदक आसता. तावळी तांणी येवन वापस कासवाक सांगताची, हांगच्यान सुमार दूर एक तळें आसा, व्हड तळें. तातूंत उदक मस्त आसा, तूं थंय आरामसे राशयत, थंय वचया म्हणटा. तावळ कासव निमगिता, थंय वचवें कशी? हांव चमकूची मस्त होगुरा, थंय पावतना कितलो वेळ जावन वता म्हणटा. तावळी तांणी दोग जाण ताका सांगताची, हुस्को काणाका आमी आसा नवे म्हणून. आनी तांणी वचून एक बड्डी घेवन येताची आनी त्या कासवाक सांगताची, हें बड्डी आमी ते कडेन धरताची, तूं तोंडान गट्टी हें बड्डी मदेर धरून घे म्हूण सांगताची. जाल्यार आनी एक उत्तर कसो सांगता म्हळ्यार, वतन वटेर खंयच्यो तोंड ओपन करूं नाका, तूं तोंड सोडल्यार सकयल पडचें खंडिता म्हणटाची. आनी त्या कासवाक घेवन उब्बूसूर करताची. उब्बून वता आसतना वाटेर तांकां एक हळ्ळीक मेळटा. त्या हळ्ळीच्यान पुरा हें पळयताची. अय्यो पळय थंय पळयाची, ते पक्षी कशी त्या कासवाक घेवन उपतास पळय म्हूण सांगून सक्कड किंच मान एकली दाखयता आसताची. हें गलाट आयकल कूड कासव लेकता. याक सन बाय ह्या नमून गलाट चलतास म्हणून निक्कून सकयल पळयता. तावळी ताका जन पुरा हात उबारून तांगेले तिकड बोट करून दाखोवची पळयता. तावळी हें कासवाक कोप येता. ताका कोप येवन ता म्हणटा, तांकां बिश्टो का हांवें म्हूण लेकून तोंड सोडून कसा गलाटो म्हूण निमगूच भितर कासव तोंडाच्यान बड्डी चुकून सकयल पडटा. सकयल पडलेलेची गांवची पुरा मेळून त्या कासवाक उबारून घेवन घरा घेवन वचून सोडताची. हें दोनी हंसांक ताका वांचोवचें जायना. ह्या काणयेचें तात्पर्य कसं सांगाची, आमी आमगेले चांग मित्राल उत्तर केन्नाय काण घालूनच ताजेन आमी तोंदरेन सिरकूचे मस्त चान्स आसा. ह्या काणी तुमकां इश्ट जाला म्हूण लेखता. आनी एक काणी पट्टू आनेक पण मेळया. नमस्कार.